शेतकारांचेर डबल ट्रॅकिंगाचो परिणाम जाता म्हूण पीटीएक्स हे शेतकार संघटनेचो अध्यक्ष रकजिन डिसुजान कुट्टाळेचो आमदार आंतोन वाजाक एक निवेदन दिला. आपूण थळाचेर वचून निरीक्षण करतलो आनी जाता तितले बेगीन प्रश्न सुटावा करतलो अशे आमदार वाजान सांगले. वेलसा पाली जी शेतकार भावां जी भयणां आसा तांकां जे डबल ट्रॅकिंगाचे जे काम चालू आसा आनी तिका सायडीन ते पायपां घालपाची अशी तेची आनी जी पायपां सपोज ती घातली जाल्यार तांकां शेतकारांक भरपूर प्रॉब्लम जातलो अशें ते सांगता. आनीक एक्चुली हांवें तिका पळोवंक ना तरी आसतना म्हाका ते ताबडतोब जें हांवें हातूंतल्यान दिलां तें लॅटर हांव म्हाका आतां वचून हांव तें जाता ते भाशेन बेगीन वचून तें इन्स्पेक्शन करून हांव सायड कितें आसा तें हांव पळोवन घेतलो आनी ताचे उपरांत जें ताका कितें दिसता तांकां जाय तें म्हजे लागीं जाता ते भाशेन हांव ताका हॅल्प करपाक पावतलो. आनी गरज पडली जाल्यार हांव रेल्वेकूय जे रेल्वे आसा RVNL हाकाय आपोवन हांव तांचे कितें प्रॉब्लम जे आमचे शेतकार भाव भयण आसा हें आमकां प्रॉब्लम जावपाक जायना की आमी इतलीं वर्सां शेतां जीं आमची रोवता आनी जरी तर आमकां शेतकारांक इतले प्रॉब्लम जाता जाल्यार हांव जरूर हें आमचे जे RVNL हांकां सांगून जाता ते भशेन हांव सॉल्व करून दिवपाक हांव सोदतां आनी हें म्हाका दिवपाकूच जाय कितें आमची फायनली आमचे शेतकार भाव भयणां. जेन्ना 2 दिसां पयलीं आमकां कळ्ळें जी कोंकण सावथ वेस्टर्न रेल्वे तांचो डबल ट्रॅकिंगचो आसा आनी आमगेली पळय उदकाची वाट आसा रिवर सालाची रेल्वे जी आमचे शेतांतल्यान पास जाता ती सारकी ते वटेन भायर सोदता आनी थिंगासर आतां रेल्वेचो एग्जिस्टींग रेल्वे आहा पळय थिंगा एक आमचो व्हडलो पूल आहा त्या पुलाक तेकोन हे RVNL आतां तेचो तो कॉन्ट्रॅक्टर काम आहा तें करपाक तें रेडी जालें एक्सटेंशन करपाक आनी थिंगा तीं पायपां घातल्या व्हडलीं 2 डायमिटर रुंदेचीं पायपां. पूण आमकां हे शेतकारांक कळ्ळां ते भाशेन ह्या पायपाचेर हे जेन्ना आमी आमचें उदक भरता मॉन्सून सिजनान ते पायपाचेर तें उदक कातरून वचपाना तेन्ना आमी ताबडतोब आमचे एक्झिक्युटीव कमिटीची मिटींग घेतली आनी आमी डिसायड केलें आमच्या सराक आमच्या MLA वचून मेळपाक आनी ताका एक मेमोरँडम दिवपाक आनी आयज आमी हो मेमोरँडम ताका दिला आनी आमकां विश्वास आसा सराचेर हो मेमोरँडम घेवन सर जरूर कोंकण तेचे RVNL रेल्वे जे आहा तेचे कॉन्ट्रॅक्टर आनी तेचे ऑफिशियल जे आहा तेका आपोवन हाडून हो आमचो इश्यू सॉल्व करतलो म्हूण